फॅमिली कशी आहे तुमी बरे आहे ना. आम्ही बरे आहे. याचं आयज व्लॉग मगे सगळो बर्थडेचो पयलीं 4 ऑगस्टाचो सो तो घाता ओके कित केलें तें आनी मागीर घरा कडेन हांवें हें केल्लें म्हणटा ते प्रॉन्स दिसते सिंपल रेसिपी प्रॉन्सांची मोठी प्रॉन्स सो ती शेअर करता. सो तेच ब्लॉगा एक ब्लॉगा आसता तें ओके 4 ऑगस्टाचो सगळो ब्लॉग आनी स्टार्ट करता. चलया जालें तेंचो बर्थडे आयले जाप करे हाय म्हणे गे रेडी शेनान जाप करी हाय म्हणे तेंचो बर्थडे गर्ल. हॅलो हॅलो ओके आयज न्हू सुंगटां कोता प्रॉन्स ती न्हू बरी क्लीन केला हेंच अशें करून हें सगळें काडलां हितून तें ब्लॅक स्ट्रींग अशें आसा तेंय काडलां अशें करून दवरलें ओके. इजरायली आतां वॉश केलीं ती आनी दवरलें सॉल्टलेन सो ती रेशाद कोता ओके दाखयता तुमकां. सो ह्यात कॅप्सिकम टोमॅटो ऑनियन चिली एक काट केल्या बारीक काट केल्या आनी अशें तुमकां जाय ते भाशेन काट करपाचें ओके. आनी हांव रेशाद मसाला काडला ते टोमॅटो कॅचअप यूज करता थोडो डार्क सोया सॉस ग्रीन चिली सॉस घातले आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट सो हितून घायल्या 2 टेबल स्पून हें म्हणटा तें रेशाद मसाला आनी हें घालता आतां सॉस ओके. टोमॅटो कॅचअप तो आनी हो घाता ग्रीन चिली सॉस हें बरें मिक्स करता अशें करून. सो हिंगा फ्रायींग पॅन दवरला न्हू तितून बटर घाता 1 क्यूब असो ते बरो मेल्ट केला तितून ती प्रॉन्स घाता ते प्रॉन्स बरी फ्राय करती आतां ते जाल मगे आतां सायडीन काडटी. सो हितून घाला आतां ऑनियन आनी न्हू गार्लीक आलें लसूण तुमच्यान बारीक काट करून देखून घालूं जाता. हांव समती पेस्टूय यूज करता जिंजर गार्लीक पेस्ट गार्लीक बीन ओके बारीक काट करूनय घायल्या जाता पेस्टूय घायल्या जाता. आतां पेस्ट यूज करता. तितून घाता सॉस डार्क सॉस घायल्या टोमॅटो आनी कॅप्सिकमूय घायल्या आतां न्हू हो मसाला घाता समतो ते मसाला घायला ते चिलीज घायले ते बरें भाजून जालें ती प्रॉन्स घाता सगळीं एज पर योर टेस्ट सॉल्ट घाले आनी गार्निश विथ कोरिएंडर लीव्स फ्रेश कोरिएंडर ओके. ऑलमोस्ट म्हणजे जालें तें डन फ्लेम ऑफ करता आनी मागीर मेळटा.
सो ही रेसिपी ट्राय करूय प्रॉन्सांची ओके आनी सांगाय म्हाका टेस्ट करूय सांगाय आनी तुमी कितको कोताय सांग तेंय बी सांगल्या जाल्यार ओके सारकी क्विक सारकी हें केल्या डिफरंट बरी लागता सॉल्ट बी चोय एडजस्ट करूय सगळें घालाय तुमगे क्वॉन्टिटी वायज सगळें यूज करपाचें गायज आतां व्हिडिओ हिंगासो एंड कोता ओके मेळची माय नेक्स्ट व्लॉगान आनी चोय व्लॉग सिंपल आनी दाखलो बर्थडे सेलिब्रेशन आनी ती रेसिपी मुगेली होप सो तुमकां लायक जाता म्हणून सांगूंक जाता शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी तुमी बी कितको कोताय तें सांगलें जाल्यार तेश कोन प्रॉन्सांची रेसिपी ही मुगे स्टायलीन आनी शेनॉन आहा तो चोय स्टडीज कोता आनी हांव म्हणटा आहा न्हावलें जालें सगलें आमगे रेडी जेवपाचें आनी वचपाचें आनी बेल आयकॉन प्रेस कोराय तुमकां नोटिफिकेशन येतलें टील देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग गुड नायट गॉड ब्लेस यू